On Saturday, 4 passengers traveling in Hyderabad-bound car sustained severe injuries after their vehicle crashed into traffic island at the notorious Poriskodam junction on National Highway 66 in Panam. The car was extensively damaged in the accident, prompting authorities to rush the victim for medical treatment. 17:44 आमकां कॉल येलो पणजे कंट्रोल रूमांतल्यान आमकां येयला आनी इमिजिएटली म्हणजे गाडी आसा पळय रेस्क्यू टेंडर जो आसा पळय थंय आमी टर्न आउट केला। हांगा येवन पळयता जाल्यार ड्रायव्ह आसले, एक फूल फॅमिली आसली, ड्रायव्ह आसले, तितूंतले भुरगं आनी ती मातशी जाणटी आसली ती ओके आहा, पूण बायल तेजे पांय दोन मातशे फ्रॅक्चर जाला आनी तो चलयतालो तो ड्रायव्ह आसलो। पयलीं लोकांनी तांकां काडलेले, आमी येवन मातसो ड्रायव्हर जो आसलो पळय चलयतालो ताका काडलो आनी इमिजिएटली ताका 108 ताका शिफ्ट केला। दोग जाण कॉन्शियस आसले, अशे अनकॉन्शियस अशे कोण ना, होपफुली ते बरे आसतले अशें आमी हे करया। आनी हो जो एक्सिडेंट जाला पळय तो एक्सिडेंट तो मनोहर आंतरराष्ट्रीय हे आसा एअरपोर्ट आसा स्टँड आसा ताका तेजेर मारला तेणी आनी तेजेर इतलो स्पिडीन मारून ती गाडी घुंवला। कळ्ळें न्ही, हो अशें न्ही की हांगा कितें स्पॉट असो काय ना, पूण तरी आसतना जे ट्राफीक जे आसा पळय ते मातशें कंट्रोलान आसचें अशें आमी। हय, अजून पर्यंत कोणाक तशें जिवीतहानी तशी काय ना? तशें काय ना, जिवीतहानी अशें काय ना, कॅज्युअलिटी काय ना, इंजर्ड आसा, पूण आमी पावून तांकां इमिजिएटली शिफ्ट केला।